उडपी देश स्थापन जावन 12 वर्सां सोंपतात. हे देश खातीर गोवळी बापांते जायती योजना आसली. ह्या योजना पैकी निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें हें योजना आसलें आनी तें सांत आंतोनीचें पुणशेत केरेकट्टे हांगासर येदोळूस आरंभ जाला. जायतें काम ह्या आसऱ्याचें येदोळूस जालां आनी की जायतें काम जावंक आसा. हें योजन पोंताक पावचे दिशेन कोणायकी उदारमणाची काणीक दिवंक आसा जाल्यार आमकां संपर्क करात. तुमकां देव बरें करूं. तुझ्या या मंदिरा जाऊया भेटू जगभरलीला. स्तुती तुझी गायतावांग नुरबे नादा भक्ती नुरबे मना. मुगळ बापूय तू आमचो पाठय आदा तुझो. विज्ञान वारा निराक्सो लाभय आदार तुझो. सौम्या तुझ्या या मंदिरा जाऊया भेटू जगभरलीला. स्तुती तुझी गायतावांग नुरबे नादा भक्ती नुरबे मोना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्याचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो आद्वेंत काळांत आमी आसाव. सुम्याच्या येण्या पसोत आमी तयाराई करन आसाव. आयची वाचपां आमकां विशेश रितीन पयलें वाचप आमकां सांगता तुमची पातकी जिणी बदलूंक प्रयत्न करा. आनी वांजलाचे वाचप सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याक सोदून काण घेवन येवच्या बऱ्या गवळ्या बरी सोमी आमकां आमच्या सोदनेर आसा. तर आमची पातकी जिणयेक आमी पश्चाताप पावोन देवा थंय आमी फाटीं परतल्ल्या वेळार खंडे जामनी देव संतोष पावता म्हणलो विशय आज आमी नियाळ करूंक वेता आसतना सोम्याच्या येण्याक आमी तयाराई करनासतना आमचे आत्मीक तयाराई बळादीक जावं दी. आनी आमच्या आत्मीक तयाराया वरवीं सोमी देव आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत थंय येवन वस्ती करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागोंक वेता आसतना आमची पातकां आमी आतां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी म्हजो गुन्यांव हांव सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट बरें सांडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पसोस भगवंत सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. Somniaka kutka
प्रार्थुया. कळवळ्या बापा आमची कलती मागणी दयेन ऐकून घे आणि कष्टा दुखीने वळवळतेल्यांक आदार दी. तुझ्या पुताच्या येण्यावरवी आमकां बुजवण मेळो आणि आदल्या खोट्यापणाक आमी परतून बसटोंक निर्मी नाका. आमी मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दे तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आणि राजभर चलयता आसनाच्या आसना. इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. बुजवण दिया मुझे परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजाकडे उलया आणि तिका परगट करा. तिचे चाकराचे दीस संपले, तिच्या अपराधाचे पारीकपण दिवन जाले. सगळ्या तिच्या पथकांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दोडी ख्यास्त ताणी भोगली. एक ताळो बोब मारता. अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक पालखी भरून येवं दी. हर एक पर्वत आणि दोंगर समतळ जावं दी. उंच सकल सुवात सफाट जावं दी. फोंड फोडकुल्या असलेलो जागो मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आणि अख्ख्या मनशाकुलाक ती दिसतली. कित्याक सर्वेस्पराचे तोंड उलयला. एक ताळो सांगता परगट कर आणि हांवें विचारलें कितें परगट करूं. अखे मनशाकुल म्हळ्यार तण आणि सगळी ताची सोबाय शेतांतल्या फुलाचे सोबाये सारके. सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडटना तण सुकता, फूल बावता. खरेंच लोक म्हळ्यार तण, पूण देवाचे उतर सदांच जगता. सियोनाक बरी खबर हाडतिल्या दुता, उंच पर्वताचेर चडून बस. जेरुसलेमाक बरी खबर हाडतिल्या दुता, व्हडल्या ताळयान बोब मार. भिरांती विणे बोब मार आनी जुदाच्या शहराक सांग, हांगा आसा तुजो देव. पळय, सर्वेस्पोर आपले पदवेन येता. आपल्या बलिश्ट बावल्यान तो अधिकार चलयता. ताचे इनाम ताचे सवे आसा. ताच्या जैताचे फळ ताचे फुडल्यान येता. एका गवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडाक चरयता. आपल्या हातांनी तो शेलयांक एकठांय करता. आपल्या हरद्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकरियांक जागृतायेन चलोवन व्हरता. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार.
उद्वेग येता सोमया सो दीस लागी पावला आबळे आमची सोडवण करूंक तो येता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्प तुमचे सोफे आसो. तुमच्या सवे आसो. समाते परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसांक सांग लागलो, तुम्ही कितें म्हणटात? एका मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया, तांचे मदलो एक बकरो सांडून वचत जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोडून साडून गेल्ल्या एकाकच तो सोदून वेता. आनी तो मेळत जाल्यार सतत सावन तुमकां सांगता, सांडून वसनांतल्या 99 प्रास ताचे वयर तो चड संतोश पावता. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायना म्हणून तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी म्हणालो जेजू. देवाचे अवतार वाकणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सुकून गेल्ल्या शेळयेच्या वापारी मुखांत्र जेजून आमकां दिवची 7 लिसांवां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. तुमच्या घरा तुम्ही कुंकडाक पोसतात म्हूण चिंता वय मग. आमचे मदें एक दस्तोर आसा पिलांक काडोवची वय गे. पिलांक काडून ती व्हड जाता म्हणसर इल्लें चड कॅर काणगेचें पडटा. कित्याक? भायर सोडल्यार काले जातात, कावळो गी, गीद गी, सुणी गी धरतात वय गी न्ही. आतां
गीत येवन सो आसा म्हणून तुमकां कशें कळटा पळपाक वयर पळयतात थोडे पटी कोंबी तुमकां सिग्नल दिता वैगी न्ही त्या जाल्यार तुमी कालें करतात आतां थोडे पटी कॅच करतना कवळो जावन दी गीत जावन कॅच करतना पील तितके सुकोवन दुसरे कडेन पडटा वैगी न्ही आतां तुमी करचें पयलें काम खंयचें फस्टाक कोंबयेक आपयतात बा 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 म्हणून वैगी न्ही एक पील गेलें आतां उरली 9 पिलां आहात न्ही तांकां पयलें कुत्तऱ्यांत दंपून घालया मागीर त्या गेल्ल्या पिलाक सोदून काडून कोणी म्हणी उरले 9 आसात न्ही तांकां सोडनो गेल्ल्या एका पिलाक सोदून काडून येतात ते तुमी मांडो आल्लो सोदून काडून घेवन वसाना वैगी न्ही पूण हांगा एक विचित्र गणित आमकां आयच्या दिसा वाचूंक मेळ्ळें 99 अंकी गुड्यार सांडून गेल्ल्या एका बोकऱ्याक तो गवळी सोदून काडून घेवन गेलो तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो ही धाकटी वापार आमकां आमच्या जिविताक आमच्या आध्यात्मीक जिविताक 7 लिसांवां शिकयता पयलें लिसांव जावन आसा देवाचो अपरिमीत मोग हर एकल्यांनी देवा थंय पाटी येजय म्हणून देव अपेक्षिता कोणेय नाश जायना त्या देखूनच जेजू म्हणटा पळय म्हाका दिल्ल्या पैकी कोणेय नाश जायना म्हणलेंच देवाची आशा म्हणटा आसतना बऱ्या गवळ्या विशयंत जेजू पवित्र पुस्तकान सबारगडे आमकां शिकोवन दिता जावं कीर्तन 23 कीर्तन 80 वाक्य 1 कीर्तन 95 वाक्य 7 एजेकिएल प्रवाद्यान बरयल्लो ग्रंथ अध्याय 34 वाक्य 3 लुकान बरयल्ली सुवार्ता अध्याय 12 वळ 32 थंय बऱ्या गवळ्या विशयंत आमी आयकता म्हणटा आसतना देव आमचो एकल्यांचो मोग करता आतां घरा एका आवय आसा जाल्यार 4 भुरग्यांचो एकच लेक मोग करूंक जाता गे तिका वय हांगा तुमी सांगत येत वय वय म्हणून म्हण घरा गेल्या उपरांत मुन्ना आमचो फेवरेट मुन्ना लास्ट असो न्ही ताका इल्लीशी कन्सर्न चड आसता उरल्यांक तूं व्हडलो न्ही रे तुका काले रे मलगड्याक तितल्यान ते मेळचे तूं व्हडलो न्ही बस तो धाकटो ताका कांय कळना प्राय 40 जाली ताका आणकी धाकटो ताका कांय कळना प्रेज द लॉर्ड म्हणटा आसतना आमच्या पैकी आमकां एक रितीची एकल्याक एक तर आनी एकल्याक आनी एक तर वैगी न्ही आतां घरांत 2 सुणो आसल्यार एकच लेक पळयता आमी ना तुमी पळयतात कित्याक तुमी केरेकट्टे येतात न्ही केरेकट्टे हे नटली पळय तेणे आसात न्ही ती तितकेशे व्यत्यास करतात वैगी न्ही धाकटे सुणेन कांय इल्लेशे चड दिल्यार मोग वय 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 भितरले भितर आसो येतात कालेंगरचे भायर वो एकत्र लेक पळयता म्हणजे पूण आमच्या मोगात इल्लोसो व्यत्यास जाता पूण देवाच्या मोगात कांय व्यत्यास जायना तो सगळ्यांक एकाच रितीन मोगान पळयता म्हणलें आयचें वाचप आमकां सांगता दुसरें देवाक 99 मुख्य न्ही एक मुख्य कित्याक म्हळ्यार आमच्या देवाक मॅस येना मॅसान फेल तो आमचो देवा पळय ताका गणित येना आमकां पुरो गणित शिकयलां वैगी न्ही ಯಾವ ಸಂಖ್ಯೆ ದೊಡ್ಡದು 99 ದೊಡ್ಡದ 1 ದೊಡ್ಡದ 99 ದೊಡ್ಡದು पण देवाक तेन्ना उलटात चिंचे देवाचे चिंता पत्त उलटा ताका 99 व्हडले न्ही एक मुख्य वैगी न्ही आतां तुमकां ग्रहलक्ष्मीचे पयशे येतात वैगी न्ही ग्रहलक्ष्मी 2000
आता ते 2000 काणगेवंक 2000 काणगेवंक 100 दिवचे बेटर गी 1999 दिवचे बेटर ताका तो पास करता पळय ती 100 न्ही कोणी 2000 काणगेवंक 1999 दिल्ले तुम्ही पळयलाय 1 रुपये काणगेवंक ना न्ही 2000 काणगेवंक 100 रुपये दिलो गो वण्णी 100 रुपये गेल्यार वण्णी 1900 रुपये मेळ्ळे संतोष आमकां कित्याक गणिता आमकां येता आमकां गणिता पक्का येता आनी आमच्या देवाक बिझनेस गोत्तो ना तुमचे बरी पळय बिझनेस गोत्तो ना ताणें ताच्या उलटात सकाळीं कामाक आयिल्ल्या की 100 रुपये 5 वरां कामाक आयिल्ल्या की 100 रुपये तशें केल्यार माडये तोट नीट करयत जाताय लॉस जाता न्ही तो नेक्स्ट सकाळीं आयिल्लो मागीर कामाक येताय 5 वरांक आयिल्ल्याक तूं 100 रुपये दिल्ले म्हणल्यार ताच्या कारणान तो पडत जाल्यार परबले एल्लेड दिनचे आनी बर्फुजे आयगे पडले केल्सागे म्हणटात वय की न्ही पूण देवाचे राजांत पळया 11 आयिल्ल्या की सेम फस्टाक आयिल्ल्या की सेम ताका बिझनेस गोत्तो ना म्हळ्यार देवाक मोगाच्या भावांनी भयणीनो हर एकलो प्रमुख जावन आसा तूं कोणी जा देवाक तूं मोगाचो जावन आसाय पळया बार्तिमेयो मातेवो जाक्केवो सामार्याची स्त्री देवाक ती इम्पॉर्टंट जाली तांकां सोदून काणगेवन जेजू गेलो त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो 99 बोकऱ्यांक वगडावंक काणगेवंक तो रेडी एका खातीर कित्याक एक पातकी तो फाटीं परतत जाल्यार सर्गान राजार 99 भक्तिवंतांच्या की चड संतोश एका पातक्याचें परतोणें जाता म्हणलो संदेश देव दिता तिसरे मोगाच्या भावनांनी भयणीनो पश्चातापानी बोगसण्याक देवाच्या राजांत एक सकत आसा हांगा पळया चुकोन गेल्ल्या शेळयेक खांद्यार घेवन तो येता संतोष पावता कित्याक ती शेळी तकल्या वाट चुकोन गेल्ली कितली बोमारल्या कोण ना तिका खांद्यार घाल काणगेवन तो गोवळी येता नो पनिशमेंट आतां तुमी चिंता तुमी कारकोळ फेस्ता गेल्यात लोक गर्दी मस्त आसा तुमच्या दोगांक तुमी काणगोन गेल्यात व्हडल्याक आनी धाकट्याक तो धाकटो इल्लो उपराळी सांतेंता पळय हात सुकोवन खंय गेला म्हणून गोत्तो आतां येतलो म्हणून वगत बसता ते ना न्ही कालें करतात सोदतात वैगिनी मेळ्ळे क्षण ताका आयस्क्रीम काडून दितात ते तुमी दितात ये नाने फस्ट कालें हळे लातत ताका फस्ट खंय मोरून गेलो वय गे न्ही बाप आयचे 4 आवयचे जल्म की आनी तुका आपूण व्हरना थंयत रावता गे ना थंयत रावना कार ताका वण काणगेन मुखार येताना कालें बाय आमच्या कुशीची गुरकारन मेळ्ळी ती चेडस यो एक काल्याक म्हज्या पोटांत जल्मलो गी देवा सोदून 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 लास्टाक थंय त्या ज्युसाच्या अंगडी बसोन आलो जालें गी फेस्त मुगदोन 4 वर्सां जाल्या उपरांत वो त्या दीस कारकोळ फेस्ता केल्लें थंय सुकोवन काणें गेलें आमची मोत पळया कितले आमी मोतींत दवरून काणें घेता ताच्यो 6 म्हयन्या उपरांत मार घालतल्यात 6 म्हयन्या उपरांत कित्याक बापूय नातुलो तेदरा तो फॉरीन आहलो फॉरीन जावन आयल्या उपरांत ताका सांगून 4 मार घालयता आमी थंय सेलेब्रेशन ना पनिशमेंट पूण हांगा पळया तो बकरो सुकोवन गेल्लो संभ्रमाचरण जाता चुकोवन गेल्लो आनी थंय एक रितीचें पनिशमेंट थंय ना पनिशमेंट कांय ना संतोष पावता पाठी मेळ्ळो न्ही म्हणून संतोष पावता पूण मनशाचें लक्षण मोगाच्या भावनेन भयणीनो सूख दाखोवन दिवचें मात्र चवथें संदेश संभ्रम एक पातक्याचें परतोणें
सर्गार संभ्रम हाडटा. तूं मागणें करतना सर्गार संतोष जायना. तुका एका पिडेतावन गूण जाताना सर्गार संतोष जायना म्हणटा जेजू. केदाळ सर्गार संतोष जाता एक पातकी खुमसार जाताना. एक पातकी हांवें ताणें केल्लें पातक वळखून काण घेवन एक सुटावें खुमसार जावन जिणी बदलतना सर्गार संतोष जाता, संभ्रम येता म्हणटा. हें 4थो संदेश. 5थो संदेश मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, थंय जेजूच्या राजांत तीर्प ना, दया मात्र आमकां पळोवंक मेळटा. देखून कोण एकलो व्यक्ती चुकला जाल्यार ताची कोडी काडल्या वेळार तो सारक्या वाटेक येना. सबार पडीन पळया, कुटुंबांत कोणपुणी पियेता जाल्यार तुमी गेल्ले गेल्ले गडे तो पियेता म्हूण सांगून तो वसा, फाल्यां तो 2 क्वार्टर चड पियेतात. घरा आयिल्ल्या गडे सांगल्यार तो पिवच्यारा वयताय. आणकी तूं पुंकून काण घेवन वच, आणकी हांव पियेता म्हणटा आसतना ताका जाय कालें मार्गदर्शन. ताका तीर्प नाका, तुमी ताची सूख दाखोवन दिवची नाका. ता चुकीतावन ताका भायर हाडूंक आमी प्रयत्न करी जायनासतना केल्ली सूख तूं परत्यान ताका सांगिल्ल्या वेळार कालें जाता. आतां तुमकां गाय जाता वैगिनी, थोड्यांची सवय कालिंगी म्हळ्यार 4 दीस बँडेज बांदून जाल्या उपरांत बसोन आसतना पळय नाक्षेंत तें काळें मांडून आसताना तें उकलावचें. तें उकलायलें परत्यान रगत भायर आयलें. 15 दीस जाले गाय गुणूंत जायना म्हणचें. पूण आमची सवय कोंकावची आहा पळय, ती रावयनाव आमी, ती रावयनाव. अशें जावचें एकल्याच्या जिणयेंत. केदाळा एका मनशान सूख केल्या तें पब्लीश करून सगळ्यांनी प्रचार करतना तो बदली जायना. ताका जाय मोगाच्या भावांनी भयणीनो मार्गदर्शन. वय तुवें सूख केल्या वय, पूण ह्या वाटेन ये पुता, ही वाट सारकी आसा ती दाखोवन दिल्ल्या वेळार मात्र तो मनीस बदलत. देव तें करता, देव तीर्प दिना. हांगा शेळयेन सूख केली म्हणलें देवान दाखोवन दिली गी ना. शेळयेन सूख केल्ली दाखोवन दिवना, ती पाटी मेळ्ळें म्हणलें दाखोवन दिलां न्ही आसतना ती कित्याक सुकोन गेली म्हणलें आमकां थंय विवरसून सांगलां ना. सुकोन गेल्ली वय, सुकोन गेल्या, पूण आतां पाटी आयल्या न्ही, पाटी हाडूंक आमी प्रयत्न करीत जाय. सोवें मोगाच्यानो आमकां हर एकल्याक एक जबाबदारी आसा. आमी साबार आनी मनशांक कालें म्हाका कित्याक पळय गे न्ही. इगर्जेंत एक लढाई जाली, आमकां गाती आमकां नाका. आनी साबार बायले आनी गोवाक सांगचें आनी तुका नाका, तुज्या माथ्यार वणकाणें नाका, ती कालें जाल्यार कर मरोन दी, कुमगार काणगे सीद ये काणें नासतना हें म्हणनात. वय पूण कुमगार काण गेल्या उपरांत आमी आमकांच मोडण दिवंक आसा म्हणलें आमी विसरोन गेले. हांव कुमगार काणग्यांनी सीद कराय, आमकां नाका ही गरजेचे विशय. तो आज आसता फाल्यां वेता. साबार पोटी समस्या व्हड जावंक कारण काय कितें गे म्हळ्यार म्हाका कित्याक. पूण आमकां सगळ्यांक मार्गदर्शन दिवचें सकत आसा. वाट चुकलेल्यांक सारक्या वाटेक हाडूंक आमकां हर एकल्यांक जबाबदारी आसा म्हणलें आयचें वाचप आमकां दाखोवन दिता. आनी 7वें देवाची दया प्रमुख जावन आसा. तूं कशेंय राव, खंय वचो, पूण देव तुका केदींकच विसरना. देव तुवें केल्ल्या पातकांत जियेना. बगार तें पातक वळखून काण घेवन तुवें जिणी बदलतना थंय तो तुजे थंय जियेता. ते देखून ताका तुवें केल्लें पातक इम्पॉर्टंट न्ही. तूं खंयच्या पातकांत पडलाय म्हणून सोदना करूंक देव येना.
बगार खंयच्या रितीन तूं पातक वळखून फाटीं येताय गी ताका देव राखोन आसा. त्या खातीरच मिकाच्या ग्रंथांत सोमे म्हणटा पळया, तुजें सकड पातक हांवें एक पोटली बांदून गुंड दर्यांत उडयलां, तें हांव केदींकच उडासाक हाडना. म्हणटा आसतना मोगाचेरो आमी कुमसार जातानाय मोतींत दवरी जय 1947 केल्लें एक पातकाचे शतमानोत्सव करचो न्ही. इगर्जेचो शतमानोत्सव करता आमी, वय की न्ही. थोडी पातकाचो शतमानोत्सव करतात. कशें कॅरेकट्टा येयलें गी, नव्या पद्रबाक पळयलें गी, गेलें हांव फादर 1947 एक पातक केल्लें तें आतां सांगया म्हूण बगलें. पोर कारकोळी सांगलां, पट्टा गेल्लीं थंय सांगलां, आनी हांगा गेल्लीं थंय सांगलां. आतां बगलें तें तुवें उडास काडचें. तुवें एक पातक करन तें कुमसाराच्या सक्रामेंतांत तुवें सुटावें कुमसार जालाय जाल्यार तें पातक तुवें परत्यान करूंक ना जाल्यार परत्यान उस्तूंक ना. देवान ताच्या काकुळतीन तें तुका बगसून सोडलां. परत्यान त्याच पातकाच्या चिखलांत तेंत उडासा काडन गुंडावचें न्हय. देव केदींकच आमच्या आदलीं पातकां उडासाक हाडिना. तूं आतां कशें जियेताय गी ताचेर तुजें बेसांव. हांव आदीं तशें आसलो, आदीं तशें केल्लें, म्हाका देव बक्षिता गी ना गे. थोड्यांनी पळय सांगचें आसा, म्हाका पिडा आयिल्ल्या म्हज्या आदल्या जिवितांत हांवें केल्ल्या पातका खातीर म्हूण दिसता म्हाका. म्हळ्यार तुका पातयणी ना. देव तुका बक्षिता म्हणलें तुका पातयणी ना. पूण देव म्हणटा तुजी पातक रक्ता बरी तांबडी आसल्यार हिमा बरी हांव धवी करता. म्हणटा आसतना तुज्या पातकां वरणी देवाची काकुळत व्हड जावन आसा. त्या देखून देवाच्या काकुळतीचेर आमी भरवसो दवरया. जर देवाच्या काकुळती तावन आमची वाट आमी गुंडायल्या जाल्यार परत्यान आमी ताच्या काकुळती थंय फाटीं येवया. खंडीत जावनी देव आमच्या परतण्यांत संतोष पावता. आमेन. देवाच्या काकुळतीक आमकांच आमी समर्पण करूंक ह्या पुणतळाक आयल्या आसतना आमची सोर मागणी आतां कलतेपणान सोमयाच्या पांयांतळी आमी भक्तीपणान आतां आमी समर्पूंक मुखार सरया. सर्गीच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पाप साहेबा, गवळी बापा, येजाकांक, धर्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. आमच्या सोर सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सोर भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजणांनी संवसारी लौकीक सक्तीक बुलोवन तांची जिणी ओगडायनाशें बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवातेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बोल दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमल्ल्या तुज्या मोगाळ सांतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी ते सवां तांची कंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्का सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफाळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कोस्तूंच्या सोर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सोर पिडेशिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुण्यशेतांत अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दितल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सोर बरीं कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विशेष रितीन भयण हेलेना पसत विशेष रितीन मागोवंक आमकां उलो दिला आसतना तिचे पसत आमी मागया आनी सबार जाणां ह्या पुणशेताक आस तांच्या कुडीर आसच्या पिडेच्या बऱ्यापणाक मागोवंक तांणी आमचे कडेन विनंती केल्या आसतना
आनी आमचे वैयक्तीक मागणी आमी आज सोम्या मुखार दवरल्यांत आसतना ती सगळी मागणी सोमी स्विकार करून आमकां ताच्या कृपेन बरोवन दी म्हणून मागया. सर पदवेदरा सस्नच्या देवा आमची थोडी गलती प्रार्थना तुज्या पांयां तळा आज आमी समर्पिल्यांत. तूं आमचो मोकोरसो देव सावन आसाय. आमकां केदींच उण्यापणान जियोंक तूं सोडिनाय. तर सोमिया आमची मागणी तूं स्विकार करून आमकां तुज्या आशिर्वादान बर म्हूण तुज्या पुता जेजूचे नांवी हे मागणें आमी करता. आमेन. तुझ्या पाया नितळ जावच्या आशे आमची पात्रां मेळ्ळी. गे माता तुझे लागी पातीनी बागी. गे माता तुझे लागी पातीनी बागी. ओकार सबा दिलाय तुवें दिवून आमकां जिवीत नवें भेटयता जीवन आमचें उण्या वायना सवे. पहाड आयल्या तुझ्या पाया तळी नितळ जावच्या आशे आमची काळजां मेळ्ळी. दे माता तुझे लागी पातीनी बागी. गे माता तुझे लागी पातीनी बागी. भाव भयणीनो मोच्यानी तुमचे बलिदान सरपदरा देव बापाक मानतात असलें सा म्हूण म्हाकात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेत्या पवित्रतेच्या देवाक सरेस्पर मानून घे. दयाळा बापा कलत्या खाळसा आनी मागणी आनी देणी तुका आमी भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यार हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोरगर्ज आनी काकुळतीन तूं आमकां आदार दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदरांनी सासनाच्या देवा सोर कळे आनी सोर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितेचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुरविल्लें योजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धैर्य धरून आतां आमी आशेतावन तें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सोळदाळ बारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
संसार भरला तुझ्या वैभवात उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय बापा करोस तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत आपले सुखोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तसपरी जवान जाताच ताणें काल्स घेतली तुका दिन वाचल ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्या तुमचें पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वावरतलें हे म्हज्या उगडासा करात भावार्थाचो गोठ परगटुया सोया जेजू तुझे नारे आमी समारंता तुझे पुन्हा जीवन पाव आमी परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी आत्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवानपणाचो मी भक्तीपण वडास काडता आनी अजिबेताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां भाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोडेन रगत सेवतले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा जेराल्ड आयजाक आमच्या गवळी बापा आनी सगळे येजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवस दवरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्ट गतीन मेल्ल्या समेस्तांक जे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगेन जुजे दिसो पती भगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगत हा तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेतार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन
सोडबंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समखां येवं, तुझे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां जशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिबेतान सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी बरोवशनात रयतल्यांक आमकां तुज्या उदार खाकुलतीन सोर पातकांतल्यान सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो एकामेकाक शांती दिवया. संसाराची काढतली आमची काकूत. देवाची शेळी संसाराची काढतली आमची काकूत. देवाची शेळी संसाराची पाप काढतले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडा जगत आमा सोमेस. जेसू ये तू मुझे दे, सदा राह तू मुझे दे. दैवी कृपे तू म्हाका मास तुझे कितले स्वादी रगत हे बोवा मोली आदमी घटाय सदा देवचे. अंतरेकता सोम्या हांव सेवच्या दुकान मासा रक्तान सदा पोसताय म्हाका. दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका. सोम्या तूं जाय म्हाका. अंतरेकता सोम्या हांव सेवच्या दुकान मासा रक्तान सदा पोसताय म्हाका. दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका. सोम्या तूं जाय म्हाका. सोम्या तूं दाताची वाट आमी हांव ताचो फाटो चिडकून राव शिकय म्हाका. जो तुजी तेजी येताय ताची थंय तुजी येताय. शुभम फूल सदा देव
सता अत्रेका सोन्या तुझ्या तुका मासारतान सदा पोसाय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोन्या तूं जाय म्हाका अत्रेका सोन्या तुझ्या तुका मासारतान सदा पोसाय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोशणाक तुवें दिल्या ह्या जेवणान आमी दोशीत जाल्या जेजूच्या कुडी रक्ताची ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवायेचें मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्याक लब्धोंक आमकां शिकय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हडुपकार. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत. ह्या पोंतळाक सुमार 350 वर्सांची चरित्र आसा आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेग हांगासर हजारो भक्तीक आयल्यात. सांत आंतोनीचे विनवण्याचो आधार तांणी व्हड मापान जोडलो आसा. आयच्या दिसा ह्याच विश्वासान हांगासर आयिल्ल्या तुमकांय सांत आंतोन ह्या पोंतळाचो पात्रोन ताचे विनवण्याचो व्हड आधार दिवं दी आनी ज्या गरजांनी ताचो आधार तुमी सोदला तो आधार तुमकां व्हड मापान मेळोवन दी. देव तुमचे थंय व्हड काकूळदार जावं दी आनी तुमकां ताच्या भरपूर बेसावांनी भरोवन दी म्हणून आमी मागता. तशेंच म्हज्या दिसपडत्या मागण्या वेळार आनी आमच्या सर ह्या जागांच्या मागण्या वेळार तुमचे पसत तुमच्या इराद्यां पसत आमी मागतल्या म्हणून आमची मागणी तुमकां ह्या वक्ता बसयता. ह्या पुणशतांत तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेना आसात. नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा. ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा हप्त्या मदें गरज आसलेल्यांनी सुरवेरस फणा मुखांतर कळोवन येवच्याक विनंती. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतल्या अशें येतेल्यांनी सुरवेरस आमकां कळोवचें. ह्या पुणशतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कांतां, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हानवड इमाज्यो, जेजूची सुवार्थ बूक, बायबल डायरी, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. आनी सांगाता ह्या पोंतळाच्या असर्यांच्या सांताची तस्विरी हांगासर आसा. ताचें स्टिकरांय हांगासर आसात. ह्या पोंतळाक आयिल्ल्याचो उडास जावन ही स्टिकरां तशेंच ह्या सांताची पोस्टरां तुमी व्हरयेत. ह्या आनी हेर खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार स्टॉलाक भेट दियात. कोणाक मिसां दिवंक आसात जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनाच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300. नोवेनाच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावोवंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत
तुम्ही आधार दिव्येत. ह्या 5 शेतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हातीन घेवचे चिंताप DSCक आसा. आमी हातीन धरलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें योजन. हें योजन पंथा पावन सुमार 60 निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जवान दिवची आमची आशा. आनी ह्या मुखांतर कश्टांतल्यान थंय क्रिस्ताक पळोवचें आनी ताची सेवा करचें आमचें चिंताप. आमी हातीन धरलें हें काकुळतेचें वर्तें काम पंथाक पावोवंक तुमचे कुमकेचो आनी आदाराचो आमकां गरज आसा. तुमकां कोणायकी ल्हान या व्हड दान दिवंक खुशी आसा जाल्यार तें दफ्तरांत आमी मोगान घेता. ह्या योजनाचो विवर आटापचे मनावी पत्रांय स्टॉलांत मेळटात. तें घेवन विवर तुमी जोडयेत आनी तशेंच हेरांक दिवन ह्या दानींक दिवन तांचे तावन ह्या योजनांक दान मेळा अशें तुमी प्रयत्न करयेत. तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो उपकार भोवरता. प्रमुख जावन वाचपां वाचूंक किर्तनां गावंक भावार्थाची प्रार्थना गावंक आदार दिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं. सांगाता आयच्या दिसा संगीत दिल्ल्या लॉयड रेबेरो गंगोळे हाचो उपकार भोवरता. आनी तशेंच गायन मंडळींत सांगात दिल्ल्या फिलोमिना टिचर आनी तशेंच रोजी हिचोय उपकार भोवरता. तुमकां देव बरें करूं. आयच्या दिसा हांगासर आराधन चलोवन व्हरूंक आनी हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी देवाच्या उतराचो नियाळ आराधना वेळार आनी तशेंच मिसा वेळार दिवंक आमकां कुमक केल्या मनादीक बाप रोमन पिंटो हांणी भोव आपुरबायेन काळजा मनांक नाटोवच्या रितीन आनी तशेंच सोंप्या रितीन समजोवच्या भाशेन हें आराधन आनी तशेंच मिसाचें बलिदान आनी प्रमुख जावन प्रसंग तांणी दिल्लो आसा. आपयतना हांगासर येवन वर्त्या मोगान सेवा दिवचो तांचो तुमच्या समेस्तांच्या नांवान उपकार भोवरता आनी शुभ वर्तमान परगडच्या तांच्या वर्ता मिसावांत देव तांकां आधार दिवं दी आनी तांच्या वावराचो फळ उदंड मापान पवित्र सभेक फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. सांगाता आयच्या दिसा हेर तेग नवे याजाक हांगासर वेदीर आसात आनी सांगाता मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन तांणी आमच्या पासत आमच्या हर एकल्याच्या इराद्या पासत तांणी मागलां आनी प्रत्येक जावन हेलेन जी लोपेज तीर्थहळ्ळी हेच्या पासत ते मागोवंक हांगासर आसात. आमचे समेसांची मागणी खंडीत जावन देव आयकतलो आनी आमच्या भयणीक तिणें आशेवची भलायकी दितलो म्हणलो आमचो बरवसो आनी आमचो विश्वास. तिच्या सांगाता आमी हेर सर्व भक्तिकां पासत गरजेवंतां पासत मागलेलें आसा. देव आमची मागणी आयकून दी आनी आमी मागलेलो आदार आमकां जण एकल्याक फावो करून दी. हांगासर त्या वेदीचेर आसात मनादीक बाप फिलीप आनी तशेंच मनादीक बाप स्टॅनी ते दोगी कारवार DSCचे आनी सांगाता मनादीक बाप येसू ते शिवमोगा DSCचे आमच्या सांगाता आसून ह्या मिसाच्या बलिदानान सहा भेटवणी कर्ण आमच्या पासत मागलेल्या तांचो उपकार भोवरता. फादर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आमी सोमेस्तां उबी रावया. सुरवेलें गीत गावन नव्यान आमी आराम करया. तुका आजापा आपले मारा सुकान बारा देव साता नावान पोटा कोडा पिडे बरे जाता दर्या साकली तो फरमायता आंगल्या पांगल्या बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक भोसोन धाडटा. पान नंबर 16 नव्यानाचे मागणे भक्तीपणे आनी विश्वासपणे सांगाता म्हणया. हे वर्त्या संता सांत अंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवरां देंवसार आनी सर्व तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हण
उगडास कर तुझे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये तण जातात बंदेवानाच्यो संकळी तुटून पडतात तोंटे उठोवन चलतात कुरडे पळयतात केप्पे आयकतात मोने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर्व गरजां तूं पावताय सर पातयणी तुजेर दवरन तुजे कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन. केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें पान नंबर 18. ये केरेकट्ट्याच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असर्या मारिफात तुझे मजत मागून या पुणशताक आयिल्ल्या सर्व भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असुऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असुऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागता. मोगाळ भावान आनी भयणीनो सांत आंतोनी लागीं मागलें तें ताणें देवा लागीं मागून आमकां दिल्लेलें आसा. ह्या पसत ताच्या विनवणे मुखांत आमकां मेळिल्ल्या उपकारांचो आदाराचो उगडास काडया आनी सांत आंतोनीचो उपकार भोवडया आनी हो आदार आमकां दिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिव्या दिनवासुया. प्रमुख जावन एकल्याचें मेडिकल बऱ्यान जालां. एक जोडें हांगासर आयिल्लें 5-6 वर्सां तावन तांकां भुरग्यांचें देणें नातिल्लें तांकां भुरग्यांचें देणें देवान फावो केलां. ती कटील तावन पोर हांगासर आयिल्लीं तांकां पुरसत नातली जाल्यार सांजेर सोडून 7 वरां हांगासर ती येवन पावलीं केवल देवाक अर्गां दिवच्या खातीर ती आयिल्लीं. आनी तशेंच एक काजारी जोडें तांच्या मदें काजार जाल्या उपरांत थोडी सूख समजोनी येवन संबंद बरो नातलो आनी ताच्या पतीन हांगासर येवन मागणें केल्लें आनी देवान तांचें मागणें आयकलां आनी तीं आतां बऱ्यान आसात मोगान आसात. देव तांकां आनीक जायत्या मापान आशिर्वादां दिवं दी म्हणून आमी मागया. आनी सांगाता एकल्याक बरें काम मेळिल्लें आसा. एकलो ताच्या प्रमोशना खातीर जायते प्रयत्न करनासलो आजापी रितीन म्हळ्यार बरी ह्याच हप्त्यांत ताका प्रमोशन जालां म्हळें पत्र ताका सूक्त कंपनींतावन आयिल्लें आसा. ह्या पासून देवाक अर्गां दिवया. हे आमकां कळीत केल्लेले उपकार आमकां कळीत नासलेले आमच्या गोमानाक हे नासलेले जायते उपकार सांत आंतोनीचे विनवणेन ताच्या भक्तिकांनी अनुभव केल्ले आसात. ह्या सर्वां खातीर सांत आंतोनीचो आमच्या खातीर विनंती केल्ल्या खातीर ताचो उपकार भोवडया. हे उपकार फावो केल्या देवाक जावं अर्गां. अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. ह्याच बाबर्तान ह्याच विश्वासान आमच्यो ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या सर भक्तिकांच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरया. ताणें विनंती करून देवातान आमकां आदार दिवच्या खातीर कंपनींतावन वेळार सांबाळ मेळच्याक भुरग्यांक शिकोवंक बरी मत मेळोवंक दोगां जाणांनी प्रत्येक जावन कॅन्सर पिडेस्तांनी तांकां बरेंपण मेळच्या पासून मागोवंक सांगलेलें आसा. तांकां भलायकी मेळच्या खातीर मागया. घरचें रीण फारीक जावंक कुमोक मागलेल्यान तावन ह्या विसारलेल्यान तावन कुमोक मेळोवंक घरांतले सगळे समस्या पयस जावंक कोविडचे मेडिकल टेस्ट बऱ्यान जावंक SSLCंत डिस्टिंक्शनांत पास जावंक कितेंच अडचण नासतना फ्लॅट नांवार जावंक
कानांचे समस्ये परिहार जावंक बरें काम मेळोवंक बरी भलायकी फावो जावंक घर बेगीन विकून वचोवंक USAंत शिकाप जोडून कामाचे सोदण्यार आसच्या एकल्याक बरें काम मेळोवंक दोळ्यांचें ऑपरेशन बऱ्यान जावंक बरी सैरीक मेळोवंक जागे बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक दिवंक आसचे पयशे बऱ्यान पाटीन दिवंक गांठी आनी शिरांची दूख पयस जावंक वडिलांक मान दिवन आनी सत उलोवन एकल्यान जियोवंक एका तरणाट्यान आमाल पेवण्यान तावन हंकारा तावन गर्वा तावन आनी फटी उलोवचे सवय तावन भायर येवंक ताका तांतू तावन सुटका मेळोवंक परगांवांत बऱ्या सांबाळाचें काम आनी रावंक बऱ्या मनशां सवें बरें कूड मेळोवंक अन्य धर्माच्या चेडवाची इश्टागात सोडोवंक नवें घर बांदूंक फावो जावंक मुद्याचें कार्य जावचें आसा तें बऱ्यान जावंक गामांचे एलर्जेक आंगार पडली काळी कथां वचोवंक घराचे रेकॉर्ड्स जावंक शिकलें काम फावो जावंक हृदयाचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक राग पयस करून बऱ्यान उलोवंक न्यूझिलंडांत नर्सिंग रजिस्ट्रेशन जावंक आनी परीक्षेचें आपोवणें येवंक एकल्यान ऑस्ट्रेलियाच्या नर्सिंग रजिस्ट्रेशना खातीर परीक्षा दिल्ली आसा ताचें फलितांश बऱ्यान येवंक कुटुंबांक समाधान मेळोवंक परगांवांत काम करच्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक भुरग्यांचें देणें मेळोवंक पायल्स आनी शुगर बरें जावंक स्वंत बिझनेसाक वाट दिसोवंक घराक आनी जाग्याक वाट जावंक परगांवांत आसलेल्या भलायकी रक्षण आनी भद्रते मेळोवंक इंटरव्यू बऱ्या तरान करूंक आनी पास जावंक घराक करंट मेळोवंक सायनस पिडा गूण जावंक एलर्जी एकल्याची उणी जातेना सांत आंतोनीचे विनवणेन ती एलर्जी दीस येता उणी जावंक आनी संपूर्ण रितीन ती गूण जावंक बरें शिकप शिकोवंक भुरग्यांचें काजार जावंक एकलें चेडूं काजार जावंक मनूच करिना त्या चेडवाक मतीक उजवाड येवन बरो अभ्यास वेंचून ताणें काडचे खातीर मागया आनी हेर आमच्या गरजां खातीर आमी प्रार्थना करया कोणे आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां तांच्या गरजांचो उगडास काडया भुरग्यां पासत मागया ऑटिझम पिडेतावन कश्टांच्या भुरग्यांक भलायकी मेळचे खातीर जायत्या जाणांनी मागोवंक सांगिल्लें आसा तांच्या पासत प्रार्थना करया डिसेंबरांत आनी जानेवारींत काजारांचे सिजन जायत्यांचे काजारां जाते आसान जातात त्या जोड्यांचेर तांणी करच्या तयारेचेर काजाराच्या रोसाच्या कराराच्या कार्याचेर देवाचें भरपूर बेसावां मेळच्याक आमी मागया तांणी जोडलेलो लग्नाचो बेस अखेर पर्यंत कितेंय येवं कितेंय जावं तो तांणी सांबाळूंक देवाची कृपा तांकां उदंड मापान मेळच्या खातीर आमी मागया ह्या दिसांनी जायत्या फिरगजांनी फिरगज फेस्तां जातात जायते लोक ह्या फेस्तां खातीर आदार दिता आदार दिल्लो आसा तांच्या पासत आमी मागया ह्या फेस्ताच्या संभ्रमा वरवीं फिरगज कुटुंबांत एकवट सडच्या खातीर प्रार्थना करया चड आनी चड देवबिरांतेची फिरगज कुटुंबां आमकां मेळचे खातीर आमी मागया ही सगळी मागणी संताच्या पांयांतळी दवरून आमचें प्रार्थना आमी मुखारसून व्हरया ह्यो आमच्या सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकारसून दी सर कश्टांतले विघ्नांतले वरांतले पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन
सांत आंतोनियामा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसानास्ता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णोवंक आमकां फावो कर. पिडेस्तां खातीर प्रत्येक मागणें आतां आसतलें. ताचे उपरांत रेलिकेचो आशिर्वाद आसतलो. हे मागणें आनी रेलिकेचो आशिर्वाद दिवचें मनदेक बाब रोमन पिंटो सोलोन व्हरता. सोम्याचे नवी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयकमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पो तुमचे सोफे आसो. तुमच्या सोवे आसो. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडीनी वतून कश्टांच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान तूं सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकराचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सोरबांत पद असलें तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सोर दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या गणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्या तांकां तुज्या भक्त पदवाच्या भगवंत अंतोणीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतांत तुज्या दैवीक सावास संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दोसकाय तांची जावन दी. अशें शांती जोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारची खरी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया परवीं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमकां संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो तुमकां सांबाळू. तुमकां मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाटवरून. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव. सर पदवेदार बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो. आमी सेवच्या जेवणाचेर देवाचे विशेष आशिर्वाद देवाशे आतां आमी मागया. सर पदवेदारा सासनाच्या देवा दानी मुखांत्र हें जेवण तुवें आमकां फावो केलाय. प्रत्येक जावन हें जेवण आमकां दान जावन दिल्ल्या दानींचो आमी आज उडास काडटा आसतना तांच्या कुटुंबा पसत विशेष रितीन मागता. तांणी ह्या जेवणा पसत केल्ल्या त्यागाक 100 वांट्यांनी तांच्या कुटुंबाक तूं आशिर्वादीत कर. आनी प्रत्येक जावन हें जेवण आमी आतां सेवता आसतना तुजी कृपा तुजें आशिर्वाद ह्या जेवणा वरवीं आमकां लाभशें कर. आनी हें जेवण तयार केल्ल्यांचेरी वांटतेल्यांचेरी तुजें आशिर्वाद देवन येवन दी. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. Santanton Bapa, Muorta Santa, तुझी सचिनायला उडा मोगा, आजा पाघरा, मुझा घरा, जिणे तुझी देखी बरी आमा सर्वा. Santanto, Santanto, आजा पाचा Santa. Lagi sada Santanto, Santanto, aja baca Santa. Maksaiba amci paso Jesu lagi sada. Moga putra sowe Ampar Mari आशीर्वाद दे आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद. भगवान
वर्साचे कुरवे निवड आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. उडपी दिएसीस स्थापन जावन 12 वर्सां सोंपतात. हे दिएसीसी खातीर गोवळी बापांतय जायतीं योजना आसलीं. ह्या योजनां पैकी निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें हें योजना आसलें आनी तें सांत आंतोनीचें पुणशेत केरेकट्टे हांगासर येदोळूस आरंभ जालां. जायतें काम ह्या आसऱ्याचें येदोळूस जालां आनी की जायतें काम जावंक आसा. हें योजन पोंताक पावचे दिशेन कोणायकी उदारमणाची काणीक दिवंक आसा जाल्यार आमकां संपर्क करात. तुमकां देव बरें करूं.